आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। फुडल्या पिळगेच्यो जीएसटी सुदारणा फाल्यां सावन नवरात्रेच्या पयल्या दिसा लागू जातल्यो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज सांगलें। आज सांजवेळा राष्ट्राक उद्देशून उलोवप करतना मोदी हांणी म्हळें, फाल्यां सावन जीएसटी बचत उत्सव सुरू जातलो आनी लोकांक आपल्या आवडीच्यो वस्तू उण्या दरान विकत्यो घेवंक मेळटल्यो। ह्या सुदारणांक लागून देशाची विकास गाथा बदलतली आनी तरणाटे, नवमध्यम वर्ग, शेतकार, बायलो, उद्देजकांक ह्या बचत उत्सवाचो व्हड फायदो जातलो अशें तांणी म्हळें। राष्ट्राच्या उदरगतीच्या प्रवासान दरेक राज्य एक समान भागीदार आसतले हाचेर तांणी भर दिलो। फुडल्या पिळगेंतल्यो जीएसटी सुदारणा बचत उत्सव आनी नवरात्रां खातीर तांणी राष्ट्राक परबीं दिली। आपल्या सरकारान कर वेवस्था सोपी केल्या अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें। नागरीक देवो भव ह्या मंत्रान आपलें सरकार मुखार वता अशें मोदी हांणी सांगलें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां अरुणाचल प्रदेश आनी त्रिपुराक भेट दितले। ह्या भेटी वेळार ते 5100 कोटी रुपयां पेक्षा चड मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण करतले। मोदी अरुणाचल प्रदेशांत 3700 कोटी रुपयां पेक्षा चड मोलाच्या 2 मोठ्या जलविद्युत प्रकल्पांची बुन्याद घालतले। ह्या निमतान मोदी इटानगरांत भौशीक सुवाळ्यांत उलोवप करतले। त्रिपुरान प्रधानमंत्री तीर्थयात्रा पुनरुद्धार आनी आध्यात्मिक विरासत संवर्धन अभियान येवजणे खाला माटाबरींत माता त्रिपुरा सुंदरी देवूळ संकुलाच्या विकास कामाचें उक्तावण करतले। फुडल्या वर्सा मार्च मेरेन देशांतल्यान 10व्या विचारसरणीचो अतिरेक पुरायपणान संपुश्टान येतलो अशें केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी म्हळां। खाजगी चॅनलाक दिल्ल्या मुलाखतींत शाह हांणी सांगलें, सरकाराच्या यत्नांक लागून फाटल्या दशकांत ईशान्य आनी 10व्या विचारसरणीच्या अतिरेकी प्रभावीत वाठारां सयत 3 मुखेल हॉटस्पॉट वाठारांनी हिंसाचाराच्यो घडणुको 75% उण्यो जाल्यात। नरेंद्र मोदी सरकाराच्या कामगिरीचो उल्लेख करतना घर मंत्र्यांनी सांगलें, 11 वर्सां परस उण्या काळांत सरकारान सुमार 60 कोटी लोकांक घरां, वीज, शौचालय, पिवपाचें उदक आनी 5 लाख रुपयांचो भलायकी विमो दिला। फुडले पिळगेंतल्या जीएसटी सुदारणाचो एक भाग म्हूण गिरायक वेव्हार खात्यान राष्ट्रीय गिरायक हेल्पलायनीचेर जीएसटी कागाळी निवारण सुविधा सुरू केल्या। सोमारच्यान लागू जावपी सुदारीत जीएसटी दर आनी सूट चालीक लायल्या उपरांत एकीकृत तक्रार निवारण यंत्रणा इनग्रॅम पोर्टलाचेर गिरायक कागाळींचो निराकरण सुरू केला अशें गिरायक वेव्हार, अन्न आनी भौशीक वितरण मंत्रालयान सांगलां। ह्या श्रेणीन ऑटोमोबायल, बँकिंग, गिरायपयोगी वस्तू, ई-कॉमर्स, एफएमसीजी आनी हेर प्रमुख उपश्रेणींचो आस्पाव आसा, जंय जीएसटी संबंदीत कागाळी नोंद जातल्यो। आतां गिरायकांक टोल फ्री क्रमांक 1915 वा इनग्राम पोर्टला वरवीं 17 भाशांनी आपल्यो कागाळी नोंद करपाक मेळटात अशें मंत्रालयान सांगलां। बिहाराचे राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान हांणी न्यायमूर्ती पी.बी. बजंतरी हांकां पाटणा उच्च न्यायालयाचे मुखेल न्यायाधीश म्हूण सोपूत दिलो। राजभवनांत जाल्ल्या सोपूत विधी सुवाळ्याक मुखेलमंत्री नितीश कुमार, तांच्या मंत्रिमंडळांतले वांगडी, वरिश्ठ अधिकारी हाजीर आशिल्ले। फुडले 2 ते 3 दिसान अंदमान आनी निकोबार जुंवे, अस्तंत बंगालाचो गांगेय वाठार, छत्तीसगड, विदर्भा, ओडिशा ह्या वाठारांनी उटंगाराचो पावस पडटलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला। फाल्यां मेरेन आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम, त्रिपुरा, तामिळनाडू, पुडुचेरी, करायकल, तेलंगणा ह्या वाठारांनी व्हड प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास आसा। तशेंच ह्या सप्तकांत उत्तराखंड, उदेंत उत्तर प्रदेश आनी उदेंत राजस्थानान गडगड आनी जोगला मारून नेटान वारें मारपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला। दुबयंत आज आशिया कप T20 क्रिकेटाच्या सुपर 4च्या दुसऱ्या मॅचीन भारत पाकिस्तानाक खेळटलो। ही मॅच भारतीय वेळा प्रमाण रातीं 8 वरांचेर सुरू जातली। सर्तींतली ही दोनूय पंगडां मदली दुसरी मॅच आसतली। चायना मास्टर्स बॅडमिंटन सर्तींत दादल्यांचे दोट्टी गटांत सात्विक साईराज रांकी रेड्डी आनी चिराग शेट्टी ह्या जोडयेन उपविजेतेपद मेळयलें। शेन्झेनान जाल्ल्या सर्तीच्या फायनलींत दक्षिण कोरियाच्या किम वॉन हो आनी सियो सेंग जे ह्या जोडये कडल्यान सरळ सेटान हार खावन भारतीय जोडयेक रुप्या पदकाचेर समाधान मानचें पडलें। इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो फाल्यां सकाळीं 8:40.